Welcome to In Goa News 24/7. I am Tanu. Let's begin with today's news update. Sarpanch Bunda Varg faced a public error for allegedly distributing the benefit of PM Krishi Sinchan Yojana to ineligible beneficiaries, keeping in dark the eligible ones. In a video that has gone viral, several people are seen questioning Varg why they were kept in dark over the central government flagship scheme, while benefit was given to those who are not eligible. The farmers claim that no one has informed them about the scheme and they were in dark till recently. The allegations are levelled against the Sarpanch for siphoning of the money in favour of people who are close to him. The video shows that the Sarpanch was not able to reply to the people and instead fled from the spot. Meanwhile, Panch member Rakhi Prabhudesai Naik calls for clarity from Minister Subhash Phaldesai on Sarpanch Bunda Varg forgery issue. तू घराकडे तुझी पर्सनल न्ही पंचायत चलयत तू पर्सनल मागीर कोणाचेर कंप्लेंट घालपाची तुजेर घालपाची काय तेजेर घालपाची जे वॉटरशेड डेव्हलपमेंट कमिटी जी प्रधानमंत्री कृषी सिंचाई योजना 2.0 या हाजे खातीर जी नेत्रावळी पंचायती भितर जो भितुंजेचो गांव एलोकेट जाल्लो ताजे खातीर जे वॉटरशेड डेव्हलपमेंट कमिटी काडल्या आनी ताजे खातीर जे आमी पेपर पळयले ते कमिटीचो प्रोसेस आमच्या पंचायतींतल्यान जाल्लो आसा आनी ग्रामसभेचें पळयलें. सो ही ग्रामसभा एज पर तांची जी लेटर आसा जे आमकां डिपार्टमेंटांतल्यान मेळ्ळा 27/9/2023 तारखे जाला आनी ताचेर केला आमचो सरपंच बुंदा विठू वरक आनी त्या वेळार आमचो सचिव बाबूसो एम तिळवे आसा अशें हे एज पर हे लेटर सांगता. सो आनी ताजे नंतर ही कमिटी आसा. सो जेन्ना हांव हांगा हेजेर पळोवन आयिल्लें की हांवें हांगा येवन प्रोसिडींग जे आमचे ग्रामसभा जाता. फर्स्ट ऑफ ऑल ग्रामसभा आमची भितुंजे केन्नाच जावना. ग्रामसभा ही प्रॉपर पंचायतीचो जो बिल्डींग आसा हांगाच आमची ग्रामसभा जाल्या आमचे तरी हातूंत बरोबर मरे. तशेंच ज्या हातूंत भितर ही ग्रामसभा जाल्या तातूंत त्या ग्रामसभे भितर जे आमी प्रोसिडींग बूक पळयलो 27/11 हातूंत भितर हो प्रोसिडींग ना. हांवें मेन बूक ते केलो हे प्रोसिडींग जाल्लेंच ना. सो ताजे नंतर जेन्ना हे स्टॅम्पाचें आयलें हे पळयात तुमी हो पंचायतीचो ओरिजिनल स्टॅम्प हो सरपंचाची सायन विथ स्टॅम्प आनी ही सेक्रेटरीची. आनी जेन्ना आमकां जेन्ना मिटिंगो किंवा ऑफिशियल सेक्रेटरी कडल्यान जो स्टॅम्प वीत वता तेन्ना सेक्रेटरीची सायन आमकां ही वता आनी वॉटर मॅनेजमेंट डेव्हलपमेंट कमिटीची जी आसा ताची सेक्रेटरीची सायन ही आसा ही कंप्लीट डिफरंट. सो हातूंतल्यान कळटा की ही कमिटी काडपा खातीर सुद्दां फॉर्ज करून पंचायतीचो लेटर हे पंचायतीचो स्टॅम्प तशेंच पंचायतीच्या सेक्रेटरीची चोरून सायन केल्ली आसा. सो म्हाका एकूच विचारपाक जाय प्रधानमंत्री कृषी सिंचन आमच्या गांवांक राबोवपा खातीर आमच्या लोकांक हांगा हेल्प करपा खातीर हे जे सरपंचाक अशी कितें जालें की अशी फॉर्ज करून ही कमिटी करची पडली. कितें जालें हें कारण कितें हें आमकां पयलीं कळपाक जाय. आनी हे शिक्के मारपाचे कायदो कसो कित्याक आमी आज हे प्रशासकीय हातूंत आमकांय खबर आसा कित्याक लास्ट टायम आमी जेन्ना 2017 जेन्ना आमी इलिगल टोल प्रकरण केलें तेन्ना हे कितले इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट हे आमी हांगा प्रत्यक्ष आमचे अधिकाऱ्या कडल्यान आमी इवन डायरेक्टर पंचायती कडल्यान आमकां हे विथ लेटर आसा की हे इतले इम्पॉर्टंट. सो हे कोण फॉर्ज केले हे सरपंचान केले काय सेक्रेटरी. आमी सेक्रेटरी म्हणे आयले सेक्रेटरीन सांगलें आमकां कांय जबाब दिलो ना. तो म्हणटा आपली सायन न्ही. हांवें तरी विचारलें तूं 2 सायनी मारता काय म्हणून. तेन्ना ताणें विचारलें हें कितें आपूण नाटक बरयता काय म्हणून की 2-3 सायनी मारपाक. आपल्याली जी ओरिजिनल सायन आसा ती जाल्यार ही सेक्रेटरीच्या नांवान पंचायतीचो शिक्को मारून कोणी सायन मारली आनी तिवूय प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजना. आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन परत 3री टर्मा भितर शपथविधी घेतल्या 15 दीस जाले आनी आज ताचे पयले हें आसा ताचे भितर जे ताणें गॅरंटीज दिल्ल्यो तातूंत भितर नो करप्शन म्हण सांगलें करप्शन. सो ह्यो प्रधानमंत्रीच्यो करप्शनाच्यो गॅरंटी आज बीजेपीचो जो सरपंच आसा नेत्रावळी बुंदा वरक हे दिता. आनी हे इतलें जावन आज सांग्यावयलें प्रशासन ओगी कित्याक आसा. सांग्यावयलो आमदार सुभाष फळदेसाय हाका सपोर्ट करता काय कितें. आज म्हणल्यार ओगी कितें आसा. आज बुंदा वरकाचेर आमी आज कंप्लेन दितली. 15 दीस पयलीं सांग्यार कंप्लेन आयल्या एक लेडी रिप्रेझेंटेटिव्हान थंय विथ ऑडिओ रिकॉर्डिंग करून पुरावे दिल्या. पूण आज म्हणल्यार आमकां सांग्यावयलो PI आपयना. आतां आमी रावतात कित्याक सांग्यावयलो PI कोणाचे मर्जीन चलता.
सांग्याचो पीआय सांग्याची जनते खातीर आसा काय एक पर्टिक्युलर पार्टी आनी हाजी खातीर आसा हें आज आमकां कळपाक जाय. कित्याक आज एक खूब जाले तकले वयल्यान उदक वता. जेन्ना तुमी 2 म्हयने पयलीं लोकांच्या दारांनी पत मागपाक भोंवताले ते सांगताले ते तुमी उतर आज पाळटा काय कितें? कित्याक आज हे शेतकऱ्याक काल तुमी पळयले भितूनल्या गरीब शेतकरी ते आनी ते अशें न्ही जे तांचे कडेन फाल्यां जावपा अशें न्ही ते कश्ट करपी शेतकरी आज तांचे कडेन इवन कृषी कार्ड आसा अशी लोकांक डिनाय केल्या. आतांच हांवें अशोक हांणी आमकां सांगलें की ताजो फॉर्मूच भरलो ना जाल्यार ताज्या अकाउंटाक पयशे कशे आयले काय म्हणून. सो ज्या वेळार फॉर्म जे मागताले तांकां डिनाय जाले आनी हांकां आज हे फसोवपाचो काम केल्लें आसा. आज हे जे आज पयलां 2 पंच घातल्या तांकां आज फसवणुका केल्या की आपुणूय फोंडा पडटा तुमी फाल्यां पडा. सो आज बुंदा वर्गाचे घडे भरिल्ले आसा. बुंदा वर्गाक नो एक्सक्युजीस आनी कोण पळय ताका डिफेंड करता जाल्यार हांव मागतां हांणी फाटल्यान रावन खेळ करचो न्ही. आमी प्रसार माध्यमांतल्यान येवन पब्लिका कडेन ऑन रिकॉर्ड उलयता. जरी तर आज ताका बीजेपीचे प्रशासन मंडळ जे आज सांग्यार ताका ताणें नेमलां ते ताका सपोर्ट करता तांणी आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवचो. जरी तर आज सुभाष फळदेसाय ताणें म्हणटा चवकशी करता. हे प्रकरण जावन आतां 15 दीस जालीं. सुभाष फळदेसाय खंय न्हिदला? सुभाष फळदेसायाची चवकशी करपाक जाय. सुभाष फळदेसाय ओगी रावन हे न्हिदेचे सोंग घेवन आज चलचें ना. आज ज्या वेंचणुकेचे जनतेन ते वोटर्स तांणी म्हाका मत मारूं ना तांणी तुमकांच कमळाक मत मारिल्ले तुमचे वोटर्स आज ते रडटात. सो तुमकां तुमचे वोटर्साचे पडून वचूं ना. एक पंचायत तुमी फोंडा घालतात आनी आज तुमी पंचायत येता सो तुमी कितें करपाक सोदता? तुमकां पयसो जाय तुमी खायात पूण आमचें नांव आमची पंचायत कित्याक ह्या पंचायती आमी पंच आसा आनी ही बोगस काम करप म्हणल्यार आमचेरूय आज तीन येता. आमी 4 जाणांची आज हांगा बोगस कामां केली ना. सो हांव मागता समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हाजेर आपली प्रतिक्रिया दिवची. आपूण पळयता अशें ना. ताणें आज टायम काडचो. कितें खंयची इम्पॉर्टंट कामां आसा रद्द करची. कारण सांग्यार जनतेन तुमकां निवडून दिल्या. जनता ही सर्वोपरी आनी जनतेची वेळ आज पळोवप हें तुमचें काम आसा. नेत्रावळीची जनता ही तुमची कारण आज तुमकां हांगा लीड दिल्या. सो तुमचें आज काम आसा की आज हें पळोवपाक जाय. आज हें चड जालें. इनफ इज इनफ. बुंदा वर्गाचेर जी हांवें कंप्लेन केल्या एक लेडी बायल मनशाचेर ताणें केल्ले सरासर एक मिटिंगेक ताजेर आज इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. ताजे जे फॉर्जरी जे हे घेतला ताणें पयशे घेतल्या ताजें इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. आनी सगळ्यांत पयलीं म्हणल्यार बुंदा वर्गाक स्टेप डावन करपाची गरज आसा. कित्याक जेन्ना एक मनीस अशें हे यूज करून जाय करता ताणें आज हांगा कितले शिक्के यूज करून खंय कारबार केला खंय कितें केला बनावटी केला हे दीस इज नीड टू बी इन्व्हेस्टिगेटेड. हांव मागता डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन लक्ष दियात. हांगा नेत्रावळी पंचायत जी तुमची भाजपाची पंचायत आसा तातूंत भितर तुमचो भाजपाचो सरपंच बुंदा वरप हें काम करता. कोणाचे वरद आसतना करता. ताका इतलो पावर आज कोणी दिलो हें आज जनतेक सांग्यावयली नेत्रावळीची सांग्यावयली तशेंच बाकीची गोंयची जनता आज तुमकां रावता की एग्जाम्पल सेट करात. जे तुमचे प्रधानमंत्र्यान म्हणलां न खाऊंगा न खाने दूंगा. सो हें हांगा उलटें जाल्ला.